हेका लागून कितें पूण मागला तुमी कितें सांगला? हय काल कितें जालें न्हू, काल हांवें टुरिजमाक चेर घातलेले डिमांडाक उलोवपाक. मात कितें जालें मागीर तूं जाणा काल मागीर पार्टीचें कितें जालें की 8 जाण उलयताले म्हणून 8 जाणांची ना ती. हय पूण तुमकां ट्युरिजमाच्या हितूंतल्यान पयस धाडा हय, सांताक्रुजा खातीर कितें जाय? कितें आतां तुका मेन म्हाजें कितें आहलें न्हू, मेन म्हणटा तें ट्युरिजमाक न्हू एक आमचे जे ट्युरिस्ट आमचे फॉरेनर जे इंडियेक येता न्हू ते कितें आहा तेंकां न्हू केन्ना म्युजियमाक जावं मॅडिकलान केन्नाय ते वयतले न्हू जाल्यार तेंकां एक्स्ट्रा चार्ज केल्या. एक्स्ट्रा म्हणजे खूब सारकी तेंकां आतां 150-200 रुपया पाव तेंकां चार्ज करता आनी अशें आनी गोंयकारांक थोडे तेंकां मायज तशें न्हू डिफरन्स जावंक उपकारना. कित्याक जेन्ना आमचे लोक जेन्ना भायर वयता न्हू तेन्ना तुका भायल्या गांवांत ते डिफरन्स करिना तूं इंडियन आनी तूं भायलो बाबा तेंकां रेट सेम आसता. ताका लागून ही रेट सेम आसूंक जाय. फॉरेनर मात चिंतूंक उपकारना, फॉरेनर मागीर तेंकां मायज घातले तशें जावंक उपकारना. तें म्हाजें उलोवपाचें आहलें. दुसरें म्हाजें आहलें कितें बीच क्लिनींग पळय करता न्हू, बीच क्लिनींग करता थिंगासर स्पेशल एक मिशिनां येता कळ्ळें न्हू. आमच्या भायल्या गांवांत कितें आसता मिशिनां आसता ती मिशिनां कितें करता कोणें प्लास्टीक घातली पेपरां घातली न्हू तुमच्या वेटा प्रमाणे न्हू तेंकां कुपन मेळटा त्या कोणेंय काडलें जाल्यार आनी तें कुपन घेवन न्हू मागीर तुमच्या त्या प्रायस शॉपार वचोंक जाता. खंयच्या शॉपां मार्क केल्लीं आसता तेंकां त्या शॉपार वचोन तूं कितें वस्तू घे, तूं तांदूळ घे, तूं मागीर कितें वेजिटेबल घे कितेंय घे आनी तशेंच तें कुपन मागीर बसीचेर तेंच्यानी यूज करूंक जाता. तोल्ली जर मिशिनां बसयत न्हू कितें जातलें कोणें आतां कितें आसता मातशें तेंकां जोडी जाय दिसाक तर तेंकां एक 200-300 रुपया 400 रुपया सुटोत जाल्यार कोणें तुका सगळें लीक करतलो आनी हे भाशेन आमची बीच बाव ऑटोमॅटीक क्लीन जातली. कळ्ळें न्हू हें अशें हांव उलोवपाक केल्लें. ओके थँक्यू.